आज मिटींग म्हळ्यार अशी की आज आमी परत एक फावटी सेवाक जे पयलीं आमी विनंती केल्लीच पूण आतां परत एक वर्सा उपरांत एक म्हयन्या उपरांत आमी आज परत एक फावटी तांकां रिमायंड करपाक येयल्ले आनी जे आमचो चुकेन म्हणटा असो जो रिजेक्ट म्हूण दाखयल्ले आसा प्रपोजल तेजे खातीर परत तांकां रिकन्सिडर करपाचें सीएमाक ऑलरेडी लेटर पयलीं धाडलें आनी तेजे उपरांत ते अजून खंय पावलां कितें जालां हें आमी जाणून घेवपा खातीर सीएमा कडेन येयल्ले आनी आज आमी तेणी सीएमान सांगलें आसा की आपूण परत मदीं पर्सनली परत सुद्दां वचून ट्रायबल मिनिस्टराक मेळ्ळा पयलीं एक फावटी आमचे बरोबर आमी मेळप जाल्लें परत आपूण पर्सनली वचून मेळिल्लो आसा आनी ते रिकन्सिडर करपा खातीर ऑलरेडी ट्रायबल मिनिस्टर एग्री जाल्ले आसा आनी ते रिकन्सिडर जातले आनी दुसरें आमी आग्रह केल्लो आसा हे रिकन्सिडर जालें की 23 वर्सां आमी फॉलोअप करीत आसात सगळे सोपस्कार आमी पूर्ण जाल्ले आसात कांयच आमचे आनी क्वेरीज उरलेली ना तेन्ना तुमी आतां RGIचे मिनिस्टर म्हळ्यार देशाचे गृहमंत्री हांचे कडेन जाता तितले बेगीन अपॉयंटमेंट घेवन आमचें डेलिगेशन घेवन वचोन जे आमी गेली 23 वर्सां आमचेर अन्याय जाल्लो आसा ते आमचो दूर करपा खातीर तुमी जाता तितले बेगीन आमच्या गृहमंत्र्या कडेन तुमचो अपॉयंटमेंट घेवचो आनी आमचें डेलिगेशन घेवन व्हरचें ही एक विनंती केल्ली आसा ती तेमी मान्य केल्ली आसा जाता तितले बेगीन आपूण ते डेलिगेशन घेवन वयतलो केन्ना कितें सांगलां केन्ना कितें न्ही रिकन्सिडर करपाचें अशें ते 15 तारखे पयलीं आमी हें केल्लें आसा आपूण करता अशें म्हणून तेमी सांगलें आसा लेटर केल्लें आसा लेटर पयली सुरवातीक 5 जुनाक ते रोखडेंच केल्लें ताजे उपरांत 30 जुनाक जे नॅशनल OBC कमिशनाक लेटर केलें तेजे उपरांत 21 जुलयाक आनी 2 लेटर केल्ले आसात जेन्ना OBC आनी ST कमिशनाक म्हळ्यार पेपर वर्क कितें आसा तें आमच्या मुख्यमंत्री मार्फत सगळें जाल्लो आसा फक्त आतां RGIचे क्वेरीज गेली 23 वर्सां लागून आज आमी सगळी क्लियर केल्ली आसा ती खंय तरी आयज आमकां लास्ट म्हणटा की अनुसूचित जमात म्हळ्यार SC स्टेटस मेळोवपा खातीर जेन्ना होम मिनिस्टरा कडेन वचून ते करून घेवचे ही लास्ट विनंती आमी तेंच्यांनी केल्ली आसा आतां जो मिनिस्टर आसा पळय तो म्हणटा की 15 दिसांनी ST रिजर्वेशनाचो हेजेर कितें सोल्युशन येतलें तुमी आतां ते हिसोब म्हणटा सो हेजेर तुमकां ST रिजर्वेशन कितें ST रिजर्वेशनाची जे नाही पॉलिटिकल रिजर्वेशन हे वेगळो आमी जस्ट कनेक्ट करता वर्सां ते आतां पॉलिटिकल रिजर्वेशन हे 3 समाज जे 2003 इनपूट जाल्ले ते मागतात आमी मागतात तो दर्जो स्टेटस आमी अजून इनपूटच जाल्ला ना इनपूट कितें म्हणटा की ते 23 कितें सांग कितें आनी कितें वॉट आय एम ट्रायंग टू से इज दॅट ते आतां इतला ते तुमच्याच भाशेन ते रिजर्वेशन मागतात 23 वर्सां जाता 23 वर्सां ते जाता सो ते पळय तेंचे हांव अजुनूय म्हणटा म्हणजे पयलीं साकून ठाम मत आसा की तेंचे पॉलिटिकल रिजर्वेशन हो तेंचो हक्क आनी तांकां मेळपाक जाय तेजे मदीं आमचें दुबंद आमकां मेळ्ळी ना गांवको विधांतले धनगर उरले आनी ते 3 जाण जाले म्हणून आमी केन्नाच वायट म्हणला की आमी सगळीं म्हणला की 4 भावांतले 3 भाव इनकूड जाले एक भाव आज न्हू फाल्यां जातलो आतां त्या इनकूड जाल्यार तांकां 23 वर्सां जाल्या तेंचो अधिकार आसा जो आरक्षण म्हळ्यार पॉलिटिकल रिजर्वेशन मागपाचो तांकां मेळपाकच जाय आमकां जालना हेजो अर्थ असो न्ही की तांकां मेळचो ना अशें न्ही तांचो हक्क सांगलेलें न्हू 15 तारखेक कितें आंदोलन करता म्हणून ते कशें कितें ना पळय 15 तारखेक तुमी मिटींग घेता त्या प्रमाणे आमच्यो ज्यो आयज पर्यंत 52 मिटींग जाल्ल्यो आसात आमचे कोपरा बैठका तेजे उपरांत आमचे तालुका सभा स्टार्ट जाल्ल्यो आसात काल बिचोले जाली केपी जाली फाल्यां धारबांदोड जावपाचे आसात तशेंच सागर जावपाचे आसात बिचोली आनी फोंड्या बिचोली जाली फोंड्या आनी बार्देस हे फर्स्ट टप्प्यार जातले तेजे उपरांत बाकीच्या तालुक्यांत जातल्यो त्यो मिटींग एक भाग जालो पूण मेन टायम जे आमकां 15 तारखेचे पयलीं आमी हेंच म्हणलें आसा की 15 तारखेचे पयलीं आमकां रिकन्सिडर केलां हें आमकां हें करचें अशें विनंती आमी केल्या आनी ते मेन टायम वचून CM पर्सनली वचून मेळ्ळो न्ही मेळपूय जाल्लें म्हळ्यार आमी म्हणटा म्हणजे ते ओगी रावलें ना आपले पर्यंत एक काम CMान चालू 15 तारखेक डेडलायन आमकां फूल हें आसा अजुनूय की आमी आमची व्यथा म्हणटाची आजय सांगत आसा आनी आमी हें सांगलें आसा की आमचेर कसो अन्याय जाल्लो आसा आयज आमची भुरगीं बाळां जी आसा तांकां फेस करपाक आमकां त्रास जाता आनी गोंयचो अध्यक्ष नात्यान म्हाका तर सामकोच रिप्लाय दिवपाक हें जाता की तेंचे आमी सगळे नदरे हाडले आसा आनी तांकां सगळी खबर आसा की खरें अन्याय जाला हो मान्य करतात ताका लागून 15 तारखेच्या पयलीं हे आमकां खंयच्या भाशेन आमचो परत एक पळय रिजेक्ट म्हणून चुकून येयल्ले आसा ते खंय तरी परत हें जावपाचें तेमी आमकां फूल प्रॉमिस केल्लें आसा आनी तेजे उपरांत आमच्या होम मिनिस्टरा कडेन
जायना जायना 15 रस्ता तारखेक घेतलो. जायना कित्याक तुम्ही ऑलरेडी सांगलेले फाटी ना की पळय आमी आमचे तुमी कितें करतले कशें करतले तेजेर हे न्हय आमी पयलींच नेगेटिव्ह कित्याक चिंतया जावची ना म्हणून तुम्ही सांगले आमी तुम्ही आज म्हणटा. तेच ते आमी आमी reject तेजे- म्हणून आमी आता तेजे reject उपरांत म्हणून कितें दिलें. करतले तुम्ही म्हणून 15 केन्ना तारीख दिवन कित्याक आमी दिलें 15 तारीख म्हणले त्या प्रमाणे 15 तारखेचे आमकां अजूनय हे आसा 15 तारीख जायना म्हणटा ते फुडें ना, थरयतले पण negative म्हणून reject येयला न्हू तुमचे negative नेगेटिव्ह आहा तेजे खातीर तेमी रिप्लाय दिल्या न्ही नेगेटिव्ह आसा म्हणजे आमचे समक्ष सुद्धा व्हरून सीएम पर्सनली गेल्लो आसा आमी घेवन गेल्लो आसा हांवूय गेल्लो पर्सनली सीएम आमी वचून मेळ्ळेले बी आसा आनी तेमी म्हणला ह्या चुकीन तुमी धाडला म्हणून हे नदरी हाडलेले आसा ऑलरेडी आणि त्याच्या उपरांत आता परत सीएम वचून तांकां मेळ्ळा बट तुमची मिटिंग ज्यो घडटा न्हू थंय एग्रेसिव्ह लोक दिश्टी पडटा सो लोकांचे म्हणणे कितें इतलो मिटिंग जाल्यो त्यो पळय लोकांक एग्रेसीव जाला म्हणून काय ना तांकां जे भुरग्यांक ते जाताच ती गजाल जाता कित्याक अन्याय जाला म्हणटकीर जे भुरग्यांक दिसता की जावपा जाय म्हणून पूण तरी देखून आमचे पर्यंत आमी कितें करपाचें करता न्ही बाबू एक सिंपल क्वेश्चन सांग की प्रोटेस्ट विल बी देर जातलो प्रोटेस्ट हा या ना इतलें सांग न्ही प्रोटेस्ट विल बी देर ऑन 15 जातलो की ना इतलें सांग न्ही हे तुमकां जर कितें आनी कितें आसा जाल्यार सांगता मागीर जे कितें घडामोडी घडल्या ते सरकार आज सीएमाच्या नदरेक आमी हाडल्या आणि सीएमाने आज आमकां फुल्ली उतर दिल्या हेजेर आपूण ताबडतोब दिल्ली वयतलो आणि हेजेर विचार करतलो आणि आमचो प्रश्न सुटोवो करतलो अशें सीएमान आज आमकां उतर दिल्लें आसा पण उताराचेर तुमी आतां इतले असो तुमकां उतारूच मेळटा आमी पळयता सो हेजेर तुमकां विश्वास आसा जर जायना जाल्यार फुडलो विचार करतले न्हू हय कितले पर्यंत डेडलायन दिता तुमी 15 तारीख पर्यंत आमी दितले त्याच्या फुडें आमी कितें करपाचें तें करतले कित्याक आयज आमकां सीएमान आमच्या सगळ्या संघटनेक आमचे कमिटीक आमच्या अध्यक्षाक तेणी बरें उतर दिल्या आणि कशा पद्दतीने व्हरतलो 7-8 दिसां भितर दिल्लीचो तो दौरो करतलो आणि हे कितें तेमची फायल ओपन करतलो आणि अमित शाह कडेन होम मिनिस्टर आमची बैठक जातली पण एका सायडीन तुमकां सीएम हेल्प करूंक सोदता सो हाडायता कोण हे मध्ये सीएम म्हणल्यार तुमकां आडयना आमकां कोण आडयना कोण आमकां खंयचीच पार्टी आडयना सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन हातीत आसा आणि हे आमकां जावपा जाय आमकां दिसता कित्याक डबल इंजीन सरकार हे आणि म्हाका दिसता हे जातलें म्हणून आमच्या भुरग्या वेळाचेर अन्याय जावचो ना हे आमकां आयज थंब सीएमानूय उतर दिल्या पळयता आमी आमकां सीएम आमचो सरकार आमकां करतलो म्हणून आयज उतर दिल्या आणि आमच्या सगळ्या कमिटीन मान्य करून घेतला अजून तुमकां पेशन्स आसा उरल्या ते आसा धनगराक खूप आसा जसं महात्मा गांधीक पेशंट आशिल्ले तसे धनगर समाजाक आसा आमी आज रस्त्यार येवना आमी आंदोलन करिना आमी प्रामाणीकपणे मागता आणि प्रामाणीकपणा ह्या आमकां धनगर हो रानाचो राजा गाई म्हशीचो दूध विकणारो शेळ्या राखणारो आणि राखणदार धनगर आणि ह्या धनगराचे आज रान दोंगर राखून दवरल्या हे धनगर समाजांनी ह्या धनगर समाजाक तुम्ही पत्रकार भावांनी आमकां मदत करूं जाय आणि म्हाका दिसता तुमचे पत्रकार भावाक आमचे बद्दल प्रेम आसा आमी एकाच घरात रावताले बोकडा एक वाटेन रांदताले एक वाटेन भुरगीं थंय सगळे थंय मी सुद्दां लगीन जालो तेन्ना 3 वर्साचो आसतना चायल्ड मॅरेज अशे तरेचे आमी चायल्ड मॅरेज मी 3 वर्सां आसतना लगीन जालो बायको तिथे आईचं दूध पिता अशा प्रकारे धनगर आमी ह्या सरकारा बरोबर आहा आणि आम जनते बरोबर आहा आणि हे गोंय राखपाक धनगराचो मेन आज दूधसागराचो जो रेल्वेचो रस्तो दाखयलो ह्या धनगरान दाखयलो असे प्रमाणीक आमी काम न्हू करता 15 तारखेपर्यंत तुम्ही डेडलायन दिली सगळे कडे व्हायरल झाली सो आता नरम कशे जाले तुम्ही नरम जावना धनगर नरम कधीच होत नाही धनगर चालत राहील मर हो धनगर नरम होणार ना धनगराला तुम्ही तितकं सोपं घेऊ नकोसा धनगर आम्ही घेईना. नाही आणि ना पण आयज आमकां उतर दिल्या न्हू अशी उतरां तुमकां खूप बरें दिल्या उतर सो दिल्या. आयज कितें स्पेशल दिलं उतर उतर दिल्या बेगीन ताबडतोब आताच आमच्या अध्यक्षान तुमकां सगळे कितें माहिती दिल्ली आसा फाटी दिले तुमकां गेले फावटी दिले आयज आणि कितें तरी आमी तितलो विचार केला सीएमान आणि मार्ग काढला आणि आमकां फास्ट ट्रॅकान फुडें व्हरतलो अशेंच आमकां उतर दिल्लें आसा आणि काल तुम्ही आणि एक जेएनजीचेर उलयले